नमस्कार, हांव साई प्रसाद कुबडे परत एकदा तुमच्या समोर सद्याक पावलेलो आसा आनी आतां आमी पावल्या हावजिंग बोर्ड एकता नगर हांगासर. आयज हावजिंग बोर्ड एकता नगर हांगासर येवपाचें कारण म्हटल्यार थेट आमी आतां सद्याक ज्या जाग्याचेर पावल्या हो जागो तुमकां हांव आतां सारको दाखयता. हांगासर जर तुमी सगळ्यात पयलीं पळयत जाल्यार चारूय सायडीन तुमकां बिल्डिंगो दिसण्याक येता. सगळो रेजिडेंट लोक जो आसा हो एकता नगर हांगासर रावता. आतां हांगासर येवपाचें कारण म्हटल्यार की जी बिल्डींग आसा त्या बिल्डिंगेच्या फाटल्या सायडीन जर तुमी पळयत जाल्यार हांगासर सारकें एक चौकोनी तळें जाल्लें आमकां दिसण्याक येयलेलें आसा. थोडे जाण जेन्युइन थंय बाबडे आसा तांकां हेजो सगळ्यान चड त्रास जाता. भाड्याक दिल्या कितें दिल्या आनी ते थंय रावना, तांकां म्हणजे काय थंय पडलेलेंच ना. थंय ते सोसायटी करपाकूय पळयना, कांय ना. डेंगू जावन लोक मरण पत्करपाक तयार आसा हांवें पळयला. पूण हांगा येवन उलोवपाक एकलो सुद्दां रेडी ना हांगचो. कारण गोवा हावसिंग बोर्डाच्या रुला प्रमाणे जो मेरेन म्हणजे बाकी सगळ्यांचो जसो रूल आसता प्रायव्हेट बिल्डिंगाचो, तसो गोवा हावसिंग बोर्डाचोय रूल आसता की ओनरशीप दिली म्हणून जायना, तर तांणी सोसायटी फॉर्म करतकच जी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता मेंटेनन्स ती मागीर ओनराचेर येता. म्हणून ही सोसायटी फॉर्म केल्ली ना. अजून गोवा हावसिंग बोर्डाची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा की तांणी हांगा परत रिपेर करूंक जाय आनी कितें तें काम तांची जबाबदारी तितलीच आसा. मी पयला थंय हावजिंग बोर्डान एकता नगरान ते बिल्डिंग आसा पळय थंयसर ते बिल्डिंगेच्या फाटल्यान ते सिवरेज आनी सेप्टिकाचें उदक टॉयलेटीचें सगळें रिलीज जाता ओपनली आनी सद्या सगळो वास पडला, सारकें डेंजरस आसा. हेचेर कशें तरेन पळयता? कितें आसा हें आतां खूब वर्सां जालीं तें आसा. हांव म्हणजे म्हाजो टर्म जावच्या पयलींच्यान आसा तें आनी हांवें तांकां सांगलेलें की कितें जाता तें पळोवया. जेन्ना हांव इलेक्शनाक रावलो तेन्ना ह्या विशयाचेर कितें जर प्रॉब्लम सॉल्व जाता जाल्यार करया म्हणून. मागीर म्हाका जेन्ना हांव ते गेलो आनी पयलें एक म्हणजे तेंची सोसायटी नासली, सोसायटी फॉर्म जावंक ना. आनी ते सिवेज जें उदक आसा तें म्हणजे तेंच्यो ज्यो बिल्डिंगी आसा थंय थोड्यांनी भाड्याक दिल्या म्हणजे तेंच्यांनी हावजिंग बोर्डान जेन्ना ती बांदलेली पळय ती तेन्ना ती स्मॉल फॅमिलीक तांकां लो इन्कम ग्रुपाक तांकां ती बांदलेली. म्हणटकीर थंय त्यो स्मॉल फॅमिली म्हणजे घोव बायल आनी एक दोन भुरगीं त्या प्रमाणे त्या प्रमाणे ती प्लॅन केल्ली तेंची सेफ्टीक टँक हें तें. पण आयज जर थंय पळयता जाल्यार थंय भाड्याक थोड्यांनी दिल्या तितून 10 जाण रावता म्हणजे ती कॅपेसिटीच्या भायर आसा. तरी आसतना हांव कितें म्हणटा तेंच्यांनी जर सगळ्यांनी एक जाण सोसायटी करून जर एक म्हणजे प्लांट घातलो सिवरेज प्लांट जाल्यार एक तेचे प्रॉब्लम सॉल्व जातले. पण थंय ते सोसायटी करपाकूय पळयना, कांय ना. थोडे जाण जेन्युइन थंय बाबडे आसा तांकां हेजो सगळ्यान चड त्रास जाता. आनी जे कोण भाड्याक दिल्या कितें दिल्या आनी ते थंय रावना, तांकां म्हणजे काय थंय पडलेलेच ना. म्हणटकीर ताका लागून हो प्रॉब्लम तेंचो जाल्लो आसा. परत हांवें एक अंडर हे अमृत स्कीम तो एक घेवचो म्हणून हांवें एक रेजोल्युशन सुद्दां घेतलेलें. पण थंय मागीर म्हाका कळ्ळें की हांगासर जी सिवरेज प्लांटाचे जो फर्स्ट फेज आहा ती कंप्लीट जाल्या उपरांत सेकेंड फेजीन ते पॉसिबल आसा अशें म्हाका रिप्लाय मेळ्ळो तेजो म्हणजे ओरली. म्हणटकीर हांवें मागीर लक्ष दिलें ना. तांकां पयलीं म्हटलें तुमी सोसायटी करा, मागीर फुडें कितें आसा तें पळोवया. मागीर तांकां मदीं हेल्थाच्यो नोटिसी सुद्दां सर्व केल्ल्यो तेंचे वॉटर कनेक्शन आनी इलेक्ट्रिसिटी हे. तेन्ना तेंच्यांनी थोड्यांनी म्हणजे त्यो कश्यो आसा बिल्डींग एक सायड आसा ती उंच आसा, दुसरी सायड आहा ती सकयल आहा. म्हणटकीर हे सकयल आहा तेंच्यांनी लाखांनी पयसो थंय वेस्ट केलो. ते सगळ्यांचे हे करून तेंच्यांनी क्लीन केल्ल्यो. पण कितें जाता ते उंच आसल्या कारणान तेंचें जें उदक आसा तें परत हेंच्या टाकयांत येवन भरता. म्हणटा आमी कितको तरी पयसो खर्च करून. पण तेंच्याय बरोबर आसा की ते सोल्युशन तशें पॉसिबल ना अनलेस तेंच्यांनी सगळ्यांनी एक जावन कितें तरी उपाय केल्या शिवाय. सध्या सोल्युशन कशें तरेन पळयतले? कित्याक आतां ते सगळें ओपन आसा, सारकें डेंजर आसा. फाल्यां मलेरिया डेंगू जावं शकता. पावसाळो सारकोच लागीं पावला, इफेक्ट सगळे कडेन जावं शकता मागीर. आता तेच हांवें तांकां म्हणजे परत वचून सांगून पयलें काय येना. हेल्थानूय ट्राय केली. हेल्थाचोय सुद्दां प्रोसिजर कितें आसा की नोटीसी धाडल्यो काय ते जर हे करिना कॉम्प्लाय करिना ते येवन पळयता तेन्ना तेंच्यांनी केल्लें आसता ते परत ते 1-2 म्हयन्यान पयशे जाल्यार सेम पोजिशन आसता. म्हणटकीर हेल्थूय
खंय तरी फाटी पडटा तेन्ना हेल्थान आतां मागीर ते कितें आसा तेंची लायट आनी वॉटर कनेक्शन कट करपाचें आसता ते हें करपाक पण तें जायना ते खंय तरी फुडें वचना खंय तरी ते म्हणजे PWD कडेन जावं हेजे कडेन धाडलें जाल्यार ते फुडलें मागीर जे प्रोसिजर आसता तो जायना सो ताका आता लागून तेंकांय भंय ना न्हू ते काय करूंक पळयना सो आता हेल्थ डिपार्टमेंटान जे नोटीस काडला ते तांकां रेजिडेंटाक काडलेले आसा ते आता एरिया पडटा ती गो हावजिंग बोर्डाक पडटा न्हू हय हावजिंग बोर्डाक पडटा ती पण हावजिंग बोर्डाक ते म्हणटा कितें की आमी तांकां विकले आतां आनी आतां तेंच्यांनी हें करपाचें पूण सोसायटी maintain फॉर्म करता. नासतना तेच हांवें तांकां म्हणजे परत वचून सांगून पयलें काय येना हेल्थानूय ट्राय केली हेल्थाचोय सुद्दां प्रोसिजर कितें आसा की नोटीसी धाडल्यो काय ते जर हें करिना कॉम्प्लाय करिना ते येवन पळयता तेन्ना तेंच्यांनी केल्लें आसता तें परत ते 1-2 म्हयन्यान पयशे जाल्यार सेम पोजिशन आसता म्हणटकीर हेल्थूय खंय तरी फाटी पडटा तेन्ना हेल्थान आतां मागीर ते कितें आसा तेंची लायट आनी वॉटर कनेक्शन कट करपाचें आसता ते हें करपाक पण ते जायना ते खंय तरी फुडें वचना खंय तरी ते म्हणजे PWD कडेन जावं हेजे कडेन धाडलें जाल्यार ते फुडलें मागीर जे प्रोसिजर आसता तो जायना ताका लागून तेंकांय भंय ना न्हू ते काय करूंक पळयना सो आता हेल्थ डिपार्टमेंटान जे नोटीस काडला ते तांकां रेजिडेंटाक काडलेले आसा ते आता एरिया पडटा ती गो हावजिंग बोर्डाक पडटा न्हू हय हावजिंग बोर्डाक पडटा ती पण हावजिंग बोर्डाक ते म्हणटा कितें की आमी तांकां विकले आतां आनी आतां तेंच्यांनी हें करपाचें सगळें मेंटेन करपाचें नासतना ते आपली जिम्मेदारी थंयसून काडूं हय ते तशें जाला तें ते आपले घेयना ते कितें जाला काय तेंचो रिप्लाय आसता की आमी तांकां विकले तेंच्यांनी ते पळोवपाचें म्हणून सो आता एज अ फर्स्ट प्रायोरिटीचेर एज अ कावन्सिलर तुमी त्या वॉर्डाचे रिप्रेझेंटेटीव कशे तरेन पळयतले आतां हांवें ते 2-3दां ट्राय केलें हांवें तांकां सगळ्यांक सांगलेलें की इवन तांकां एक हांवें बूक सुद्दां व्हरोन दिल्लो की तुमी सगळींची तुमची नांवां बरया हें करा आनी सोसायटी फॉर्म करपाक तुमी फुडें सरा एक जर हांव हें दिता तुमकां आज फुडें करता जाल्यार तुमी सेकेंड स्टेप तुमी घेवपाक जाय तेन्नाच हो प्रॉब्लम सॉल्व जातलो आतां कितें आसा की स्ट्रीक एक्शन आमी म्हणटा पण लास्टाक घरांतले काय आमी लोकांक बेघर करूं शकना ते माणुसकीच्या दृश्टीन पळोवन हे ते दोगांयनी म्हणजे समजून हे करपाक जाय आनी फुडें सरपाक जाय तुम्ही काउन्सिलर सर पण म्युन्सिपाल्टी हेचेर कसो कितें सोल्युशन जावं शकता रोल कितें म्युन्सिपाल्टीचो हितूर एक्चुअली रोल कांय ना पळोवंक गेले जाल्यार की आतां हेल्थान हांगासर आपलो हे करूंक जाय पावर यूज करूंक जाय पण हेल्थाक आतां ते पावर यूज केलो काय ते मागीर आमच्या कडेन धांवता येता परत मागीर ते माणुसकीच्या दृश्टीन खंय तरी आमकांय मागीर नामतें घेवचें पडटा पण हे अशें उपकार ना एक्चुअली कितें तरी तेजेर सोल्युशन येवपाक जाय जाल्यार त्या लोकांनी आमकां हेल्प करून तेंच्यांनी पयलीं सोसायटी फॉर्म करून मागीर ताका फुडें कितें जाय पळय अंडर खंयच्या स्किमी अंडर तांकां जर ते STP प्लांट म्हण आनी कितें म्हण जर घालपाक हेल्प जाता सोसायटी फॉर्म केलो तर जितेश भाई आयज हांगासर येवपाचें कारण सांगा आमी आतां हांगा एकता नगरान ज्यो बिल्डिंगो आहा पळय हावजिंग बोर्डाच्यो गोवा हावजिंग बोर्डाच्यो बिल्डिंगो थंय आमी आयिल्ले आसा हे पळयत न्ही हांगा अशी सिच्युएशन म्हाका दिसता ना भुतो ना भविश्य ना गोंय अख्ख्या गोंयान अशी खंय सिच्युएशन आसा अशी म्हाका दिसना हे पळय हे कितें तळे न्ही जर तुमी फोकस करत लोकांक दिसतले तळे बी काय म्हणून पूण हे तळे न्ही ते तळे आसता पळय सायडीक बरी कुळागरां आसता आनी ताजे मागीर ते उदक ग्रीन कशें शायन जाता तसले तळे न्ही हे ही जी सगळी सिवेज लायन आहा ती फुटल्या हांगा सोकपीट आहा तातूंतल्यान उदक पास जायना आनी ते सगळे पळय ती बी टॉयलेटीची पायपां ती संडासाची आनी ही जे उदक गळटा ते सगळे बाथरुमाची मागीर वॉश बेसीन आनी किचन सिंक हाजे पायप ताका कनेक्टेड आसता हे सगळे हांगा भरता जवळ जवळ 72 फ्लॅट हांगा आसात ह्या सायडीन 36 ह्या सायडीन 36 अशें मेळून 72 फ्लॅट्स युनिट्स हांगा रावता प्रत्येक फ्लॅटान ना म्हणल्यार मिनिमम 3 लोक आसा हे तुमी विचार करूंक शकता की कितले लोक हे हांगा रावता आनी कितले जाण टॉयलेट यूज करता बाथरूम यूज करता हाजी फक्त कल्पनाच करा म्हणजे हांगा आज आमी उबे रावल्या थंय कसल्यो घाणी येता आसतल्यो हे लोकांनी फक्त चिंतचें हांगचे लोक आमदाराक मेळ्ळे आनी कोणाक मेळ्ळे खंयच्या कावन्सिलराक सगळ्यांक पयलीं तांणी सांगलें म्हणून तरी आसतना कांयच
कोणेच करूंक ना आनी हे अशें हांगा आसा आनी आज तांकां हेल्थान नोटीस काडल्या 27 फेब्रुवारीक की 7-8 दिसां भितर जर हे मॅस क्लियर जायना जाल्यार इलेक्ट्रिसिटी आनी वॉटर पायपलायन कट करतले म्हणून। आनी आज पळयत जर परिस्थिती हांगा जाल्यार म्हाका दिसना हाका कितें आनी उपाय आतां जावंक शकता। सोकपीट पूर्ण चोकअप आसा आनी सेप्टीक टँकूय म्हाका दिसता टोटल भरला आसतलो आनी अशें जर परिस्थिती उरत जाल्यार फक्त हांगाच न्ही तर पावसान अख्ख्या म्हापशाभर डेंगू जावंक शकता अशी परिस्थिती हांगा आसा। आनी इतलें आसून म्हाका आश्चर्य कितें दिसता जाल्यार डेंगू जावन लोक मरण पत्करपाक तयार आसा हांगा हांवें पळयलां, पूण हांगा येवन उलोवपाक एकलो सुद्दां रेडी ना हांगचो, ते मरपाक रेडी आसा पूण आमदाराक भिवन घरा बसपी खंय ते अशी परिस्थिती आज हांगा आसा। म्हाका कळना हांकां कसलो भंय तोच कळना। अरे हांगा डेंग्यू जावन कोण मरूंक शकता। आज अख्ख्या म्हापशान फाल्यां जर पावस पडत आनी अशें सिच्युएशन उरत जाल्यार डेंगू अख्ख्या म्हापशाभर ताजो फैलाव जातलो। फाटीं सुद्दां फूल करासवाडा डेंगू जाल्लो, भुरगे मेल्ले आसा तातूंत, कोण जाणटी मेल्लीं आसा। डेंगू इज नॉट अ स्मॉल डिजीज, तातूंत मनशाचो जीव वचूंक शकता, फेटल डिसीज तो। आनी दुसरी गोश्ट म्हाका सांगनशी दिसता की गोवा हावजींग बोर्डाची, कारण गोवा हावजींग बोर्डाच्या रुला प्रमाणे जो मेरेन म्हणजे बाकी सगळ्यांचो जसो रूल आसता प्रायवेट बिल्डिंगाचो तसो गोवा हावजींग बोर्डाचोय रूल आसता की ओनरशीप दिली म्हणून जायना तर तांणी सोसायटी फॉर्म करतकच जी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता मेंटेनन्स ती मागीर ओनराचेर येता। म्हणून ही सोसायटी फॉर्म केल्ली ना अजून गोवा हावजींग बोर्डाची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा की तांणी हांगा परत रिपेर करूंक जाय आनी कितें तें काम तांची जबाबदारी तितलीच आसा। पूण गोंयान गोवा हावजींग बोर्ड एकदां कोणें सेल्डीड रजिस्टर केलें की मागीर ताजे कडेन ते चुकून सुद्दां अशें ढुंकूनय बगत नाही अशी हालत गोवा हावजींग बोर्डाची जाल्ली आसा की ते तांचे कडेन मागीर पळय सुद्दां ना। आज ही परिस्थिती पळयत जाल्यार खरी गोवा हावजींग बोर्डाची पयली रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा की तांणी येवन हांगा हे जे मॅस आसा ते क्लियर करूंक जाय। ते इंजीन व्हरून थंय वचचें हावजींग बोर्डान घेवन आनी थंय सांगून हें जाता इतल्या बेगीन तांकां फक्त अशें न्ही की क्लीन करून दिवचें न्ही तर ताजें पूर्ण सोल्युशन करचें, ताजें रिपेर करचें। कितें आसा तें समज जर कितें जाता आमी घरां आमची सगळ्यांची घरां सांगा बिल्डिंगो आमी प्रायवेट पळयल्या 10-15 वर्सांनी जेन्ना सोकपीट चोकअप जाता पळय ते फातर काडून नवे घालत जाल्यार परत ते आशिल्ले तशें जाता। आनी आतां डिफरंट मेथड्स आयल्या, ती मेथड्स वापरून हावजींग बोर्डान हे जे आसा ते परत एकदां रिपेर करचे, रिनोवेट करचे आनी तांकां दिवचे अशें म्हजी मागणी आसा। केन्नाच्यान हो प्रॉब्लेम जाता हांवें आयकलां? आतां हांवें आयकलां की आतां हे 3 म्हयने जाले पूण ताच्या पयलीं एकदां तांकां जाल्लो तेन्ना तांणी स्वता कॉन्ट्रिब्यूट बी करून साफ केल्ले आनी दर म्हयन्याक खंय ते टँकर बी भरून व्हरता। पूण जाता कितें म्हणजे आपल्या पयशान आपल्या पयशानूच करतात ते। पूण आनी युजली हावजींग बोर्डाची प्रॅक्टीस तशीच जाल्या म्हणून गोवा हावजींग बोर्ड आपले रिस्पॉन्सिबिलिटीज विसरल्या, तेंच्यान हातवर गेले ना ते रिस्पॉन्सिबिलिटी विसरल्या। कित्याक एज पर बूक दे आर मेंटेनन्स पिरियड जो आसता पळय जेन्ना जो मेरेन सोसायटी जायना तो मेरेन तो हावजींग बोर्डान करप आसता। पूण युजली कितें जाता चडशा बिल्डिंगांनी जे ओनर्स आसता तांकां त्रास जाता ते सगळे एकठांय येता आनी एकठांय येवन ते कॉन्ट्रिब्युशन काडून ही कामां करता। सो हळू हळू कितें जालें ते हावजींग बोर्ड विसरले की आमचे आनी कितें रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा म्हणून। सो हांगा कितें जाल्लें आसा हांगा परिस्थिती अशी जाल्ली आसा की 4-5 लोकूच काडत आसता बाबडे ते कितले म्हणून काडटले, कारण हावजींग बोर्ड इज फॉर लो इनकम पीपल। सो तांचे कडेन इतले पयशे ना न्ही की ते सदांच काडूंक शकता, सदांच बॉल्सांतले पयशे घालूंक शकता। सो हावजींग बोर्डान हाची नोंद घेवंक जाय आनी येवन हे सगळे मॅस क्लियर करूंक जाय, कारण दीस इज अ हेल्थ हॅझर्ड, बिग हेल्थ हॅझर्ड। आतां हे अशेंच उरलें जाल्यार फुडें कशें कितें आतां हेल्थ डिपार्टमेंटान जे सोकस नोटीस काडला ते काडला 27 तारखेक। आयज कमीत कमी आतां आयज तारीख कितें 7 दिसाचो टायम दिल्लो। सो तेंच्यांनी आतां कितें प्रायोरिटीचेर एक्शन घेवं जाय कित्याक तेचेर बरयलां की वॉटर कनेक्शन आनी लायट कनेक्शन डिस्कनेक्ट करचें म्हणून। एक्चुअली हांव हेल्था कडेन मागता की तुमी जेन्ना चड डिस्कनेक्ट करशा जाल्यार ताजे त्रास जे आसा ते हांगा रावता तांकां जाता, पूण एक्चुअली रिस्पॉन्सिबल कोण गोवा हावजींग बोर्ड। सो हांव हेल्था कडेन मागता कित्याक फाटीं पळय जेन्ना हो बंटी आशिल्लो आनी बाकीचेय रिपोर्टर आशिल्ले जेन्ना फीश मार्केटाचो इश्यू जाल्लो तेन्ना रिस्पॉन्सिबल वॉज म्युनिसिपॅलिटी। सो हेल्थान तेन्ना नोटीस काडली ओके ती आमकां मान्य आसा, पूण हांगा हेल्थान मातशी ती नोटीस चेंज करची आनी हांचेर अन्याय करचो न्ही। हेल्थान ही नोटीस गोवा हावजींग बोर्डाक इश्यू करची आनी गोवा हावजींग बोर्डाक कितें तें टायम लिमीट दिवची आनी तांचे कडल्यान काम करून घेवचें। लोकांक बेश्टे हे केले तांची लायट बाबड्यांची आनी उदक गेले तांचे कडेन इतले डेस्पेस करपाक पयशे ना की ते हे काडूंक शकता। सो हो जो मॅस क्लियर करूंक जाय परमनंटली जाल्यार गोवा हावजींग बोर्डानूच करूंक जाय
आनी म्हाका दिसता हेल्थ डिपार्टमेंट आमचो जो हेल्थ ऑफिसर आसा डॉक्टर दिनेश परब हाजे कडेन म्हजी तुमच्या थ्रू मागणी आसा की ताणें नोटीस एक हावजींग बोर्डाकूय काडची, हावजींग बोर्डाकूय ताची पार्टी करची, कारण अजून रिस्पॉन्सिबिलिटी लायज विथ हावजींग बोर्ड. आता हे जे तळें जालां हे हांव तुमकां कसलें तें सांगता आनी हे जे उदक जे सांठोवन उरलां तें उदक आसा टॉयलेटीचे जे ड्रेनेज आसा सोपटीक तेचें उदक हे हांगासर सांठलेलें आसा आनी हे उदक जे सांठलां हे कमीत कमी 3 ते 4 म्हयने जाले हे उदक हांगासर सांठलेलें आसा आनी हे उदक सांठलां पळय हेचें एक्झॅक्ट कारण म्हटल्यार जी हांगासर जी ड्रेनेज आसा ती ड्रेनेज हांगासर सगळी भरलेली आसा. थोडे जी बिल्डिंग्स आसा पळय तेंच्या फाटल्यान ड्रेनेज सुद्दां ना, ओपनली सगळे सोपटीक आनी टॉयलेटीचें उदक जें आसा हे रिलीज जाल्लें आसा आनी ह्या कारणाक लागून सगळें चोकअप जाला. सगळं घाणी हांगासर पडलेल्यो आसा आनी इतल्यो घाणी हांगासर पडला की सारके जे हेल्थाक आसा पळय ते सारके डेंजरस आसा. खंयच्याय टायमार जे डेंगू मलेरिया जो आसा हो हांगासर जे रेजिडेंट लोक रावतात पळय तांकां जावं शकता. आतां पावसा सारकोच लागीं पावलेलो आसा आनी पावसाच्या दिसांनी तुमी पळयलां आसतलें की जे मलेरिया आनी डेंगू जाता हो सगळ्यान पयलीं जाता आनी अशा गोश्टीचेर जर डेंगू मलेरिया जायत जाल्यार कितली रेजिडेंटल एरिया आसा, कितलो लोक हांगासर रावता हे तुमी आतां विचार करूं शकता. ना म्हणत जाल्यार कमीत कमी एक जी बिल्डींग आसा हे एका बिल्डिंगान कमीत कमी 18 फ्लॅट आसा आनी 18 फ्लॅट म्हणटात जाल्यार जे 4-5 हांगासर बिल्डींग आसा टोटल कमीत कमी 70 to 72 हांगासर फ्लॅट आसा. म्हणजे तुमी अंदाज लावं शकता कितलो लोक हांगासर सरावंडींग रावता पळय तो. आतां ही जी एरिया आसा ही पडटा एकता नगर हावजींग बोर्ड हांगासर आनी हांगासर जे लोक रावता पळय ते थोडे ओनर आसा, थोडे रेंटाक रावता. पूण हांगासर प्रॉब्लम असो जाल्लो आसा कमीत कमी 3 ते 4 म्हयने की जे उदक हांगासर सांठलेलें आसा त्या कारणाक लागून लोक हांगा सारके म्हणजे लोकांक सारको भंय पडलेलो आसा की तेंच्या जिवाक फाल्यां सकाळीं कितें जावं शकता. हेल्थ डिपार्टमेंटान ह्याच कारणाक लागून तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन केलें आनी एक सोकस नोटीस हांगासर काडलेली आसा. तर ह्याच कारणाक लागून हेल्थ डिपार्टमेंटान हांगासर एक इन्स्पेक्शन केलें आनी तेंच्यांनी एक सोकस नोटीस काडल्या गेल्या म्हयन्याच्या 27 तारखेक आनी सोकस नोटीस काडल्या पळय तेंच्यांनी 7 दिसाचो टायम पिरियड दिल्लो आसा. आतां हो जो टायम पिरियड दिला तो दिला जे रेजिडेंटल लोक रावतात पळय तांकां हो टायम पिरियड दिल्लो आसा. पूण हांगासर जी एरिया पडटा ही पडटा गोवा हावजींग बोर्ड ताका. सो तेंच्यांनी मेन म्हणजे जे सोकस नोटीस आसा पळय ते काडूंक जाय आसले गोवा हावजींग बोर्ड पळय तांकां हे नोटीस काडूंक जाय आसले. आतां हांगासरले जे कावन्सिलर जे आसात पळय रिप्रेझेंटेटीव ते आसात आशिर्वाद खोर्जुवेकर म्हापसा म्युन्सिपालिटीचे. आमी तेंच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूया की ते ह्या हेचेर कशा तरेन पळयतले, कशा तरेन फॉलोअप घेतले आनी कितें हेचेर सोल्युशन काडटले हे आमी तेंच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो सद्याक प्रयत्न करूया. त्याच प्रमाणे जे शिवसेनेचे जे प्रमुख जे आसात जितेश कामत ते हांगासर स्वता घटनास्थळी पावलेले आसा. आमी तेंच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो हेचेर प्रयत्न करूया व लोक जे रेजिडेंटान हांगासर रावतात तांकां जो त्रास जाता आमी तेंच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो हेचेर प्रयत्न करूया. सो अशीच अपडेट तुमकां आमी म्हापसा हावजींग बोर्ड एकता नगर हांगासर जे सगळें उदक जे सांठोवन उरलां टॉयलेटीचे सेप्टिकाचे आनी लोकांक सारकें डेंजरस आसा त्याच्या बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां फुडें मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन आनी अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमच्या समोर घेवन येत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान.